चळवळ निर्माण करची पडटली आणि त्या चळवळीचा आम्ही तुमचो भाग जातले. हांव म्हणना तुम्ही आमचो भाग जाय म्हणून. आमचे दोन्ही जे आमदार आसा आम्ही आता असेंब्ली सुरू जातल्यान तुमकां दिसतले की आम्ही जे जे प्रश्न उपस्थित केल्या एसटी समाजाक रिलेटेड किंवा एसटी वेलफेअर रिलेटेड ते प्रत्येक जे वेलफेअर रिलेटेड जे विषय आसा ताची सरकाराक उत्तरां दिवची पडटली. अजून पर्यंत 8,000 फॉरेस्ट क्लेम्स कित्याक पेंडिंग आसा? जेन्ना चीफ मिनिस्टरान सांगिल्ले की मार्च 2023-24 पर्यंत आपण ते सोंपयतलो म्हणून. मार्च सोंपून आता 2025 जुलय सुरू जाला. हे क्लेम्स कित्याक पेंडिंग आसा? आम्ही पळयले, हांव गांवांनी भोंवला, फाटल्या पिकांनी काणकोण आमी गेल्ले आनी परिस्थिती आमी पळयले समाजाची कशी आसा ती. आणि ते पळयता आसतना ह्या गोष्टीचे दुःख दिसता की मेरशे सारख्या गांवांत, काणकोण तर पयसूच आसा, खोतीगांव पयसूच आसा. खोतीगांवांत तुमकां खबर आसतलें सुर्ला म्हणून एक गांव आसा सँच्युरी भितर. त्या गांवांत जर वयर पावतलो जाल्यार 2 वरां चलचें पडटा. 2 वरां वयर चलून वचून ते लोक थंय पावता आनी तांचे भुरगे शिकपाक सकयल काणकोणान येता. पण तांकां आजुनी शिफ्ट करप किंवा तांकां थंय बऱ्यो फॅसिलिटी दिवप ह्या गोष्टीचो विचार सरकारान केन्नाच केलो ना. तुमकां सरप्रायज जातलें की एक 3-3.5 वर्सां पयलीं आमी एका रोटरी क्लब, आमचो रोटरी क्लब ऑफ पणजी देवळा जसो हांव भाग आसा, सरकाराक आमी मागिल्ले पयलीं की ताका तांणी सोलर इलेक्ट्रिसिटी दिवची म्हणून. जालें ना आनी शेवटी रोटरी क्लब ऑफ पणजी रिवेरा तर्फे तांकां फर्स्ट टायम सोलर आमी थंय इन्स्टॉल करून घेतले आणि पयले फावट ताणें आपल्या घरान उजवाड म्हणटा तो खरो पळयलो. आणि हे करता आसतना तो एसटी समाजाचो जो मॅक्सिमम भुरगो थंयच्यान येतालो, ऑनलायन क्लासीस आसताल्यो. तुम्ही सरप्रायज जातले, 1-1.5 वर चलून भुरगीं सकयल येतालीं नेटवर्का खातीर. सकयल कोणागेर वचून तो चार्ज करतालो फोन आणि ते जंगलान बसून क्लासीस घेताले. सरकार जर ह्यो गोष्टी करपाक शकना बदल हाडपा खातीर जाल्यार आमी फुडें कितें चिंतपाचें? टू माय मोटिवेटर प्रशांत नेक्सो हेणी 1 वर्स जालो म्हाजी फाटल्यान दिसलो. म्हणजे आतां 1 वर्स लागलो म्हाका हें करपाक, एक स्टाडी करपाक म्हणटा अशें एक स्कूल आसा समजोवपाचें. तेणें म्हाका इतली हें मोटिवेट केलो. सो तेका लागून हांवें आयज हें डिसिजन घेतलें आसा बाबा खंय तरी एक पॉलिटिक्स स्टंट घेवया म्हणून. सो सांगपाचें म्हळ्यार तुमकां खबर आसतलें आदी ब्रिगेडाची संघटना आमची कार्य करीत आसा. मिशन पॉलिटिकल म्हणून आमी केल्ली, तुमी जाण आसतले. मिशन पॉलिटिकल सॉरी नॉट रिजर्वेशन आमची चार्जशीट दिता म्हाका लेखा आमी. तेका लागून आमी गांव भोंवून आमी हें केल्लें, लोकांक आमची सांगिल्लें सगळें कितें आसा तें तेका लागून. पूण आतां ती संघटना बंद पडला. आनी संघटना बंद पडपाचें कारण हो रुलींग गव्हर्मेंट. कित्याक म्हणटा हांव? कित्याक आमचे थर्ड लिडर तांकां मिक्स आसलेले, अजून आसा बी. आनी ह्याच लिडरान आमची आयज समाजाची खंय तरी वाट लायून घातली आसा. आतां आमचे विधानसभेत 4 आमदार आसा आमचे आदिवासी समाजाचे. पूण करता कितें ते? आमचो एक खंयचो तरी मुद्दो तरी मांडटा ते ना. आमचे आतां इशू पडले आसा, आमचे काजूचे इशू पडले आसा. आमचे काजू बियां रेट ना आमकां. आमच्या कितले लोकांचो तुमी पळोवपाक गेल्यार आमचो हे फेणी उराक काडटाले. आतां ते आसा लोकांनी आमचे काडपाचें बंद केलां. कित्याक? ताका रेट ना म्हणून. मार्केटी रेटच ना आमकां. काजू रेट मेळना. म्हणजे लोकांनी करप कितें? कल्टिवेशन करप कितें? प्लस आमचे आतां सांगपाचें म्हणल्यार जर सरा सांगलें तशें 12,000 करोड एबाव अजून कशें पडून आसा. हांव म्हाका स्वताचें मागीर बिझनेस आसलें, बिझनेस आसा सद्या. हांव एक दीस एडीसी गेलो जाल्यार एडीसी गेल्यार म्हाका ते सांगता एडीसी वाले तुजी ओन शॉप आसा काय जाता म्हाका. आमची सारकी गरीब म्हणटाचे आमी गांवां रावता म्हणटाचे आमची ओन शॉप सिटी एरिया खंय आसतली? इट्स कॉमन सेन्स न्हू. सो ते आमकां लोन घेवंक सोदना. मग कितें करपाचें? आख्खे एसटी कम्युनिटी, आख्खे सगळे हे ट्रायबल कम्युनिटीन विनय वेलिपा बारार तेगे लिडरशिपा अंडर मुखार येवन एकठांय रावून सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे जे हे कम्युनिटी लोक आहा, ट्रायबल कम्युनिटी लोक आहा, सगळ्यांनी एक तेंको दिवपाचो. कित्याक तुमगे कम्युनिटीचे जितले आमदार आज बीजेपी आहात ते सगळे फेलियर म्हणून जाल्ले आहा. And we need an alternative, and Aam Aadmi Party is the only alternative for this tribal community. Assembly comments जावपाची आहा. तुमगेले रिजर्वेशना लागून हांव आनी क्रूज उलयतले आनी आमी विनय बाबा कडेन तुमगे टीमी कडेन बसून कित पॉइंट कितको स्ट्रॅटेजी मांडपा जाय तुमगेले रिजर्वेशना लागून हे आमी उलयतले. जायते भुरगे ते दुसरे पार्टीनी काम करतात, दुसरे लिडरां अंडर काम करतात. ते खोप घेवन
ते लिडर ती पार्टी त्यांची गांवची डेव्हलपमेंट करतली व त्यांची कम्युनिटीची कामां जातली म्हणून. पण जे त्यांची कामां जायना आतांच आमचे वेलीपान भावान सांगलो ते भाशेन तांकां एक होप आसलो त्या लिडरांक बाबा एक पार्टीक ते सपोर्ट करता जाल्यार तेजी कामां तेजे इश्यू पयलींतल्यान सॉल्व जातले म्हणून. पूण अशेंच आमी चिंताले, आमी पयले जायते लिडरां अंडर काम केलें, दुसरे पार्टीकूय आमी सपोर्ट केलो, पूण ती लोकांक जाय तशी जायना म्हणून हांवें तेन्ना एक डिसिजन घेतलें, आमी एक पार्टीक जॉयन जावन आनी आमी आम आदमी पार्टी तेन्ना जॉयन जाले आनी कॉन्टेस्टूय जाले. आयज हांव सभासकी दितां आमचे विनय वेलीपाक आनी ताच्या ग्रुपाक. जितलीं वर्सां तुमी काम केलां दुसऱ्या पार्टीनी दुसऱ्या लिडरां अंडर आनी तुवें आतां सांगलो ते भाशेन तेमी तेमची कामां केली ना आनी ती कामां कितें तेजी कम्युनिटीची तेजी सोसायटीची. आनी आयज तुवें डिसिजन घेतला आनी आम आदमी थंय जॉयन जाला, तुका सभासकी दिता आनी तुमच्या आख्खे ग्रुपाक आख्खी कम्युनिटीक हांव वेलकम करतां. जशी आम आदमी पार्टीन आमकां वेलकम केलें तसोच तुकाय आख्खी आम आदमी पार्टीचे लिडर सगळे आहाय ते आमचे वॉलंटियर्स तुका वेलकम दितले आनी आमी जशें आमी आमची पार्टी आमकां सपोर्ट करता आमची फूल पार्टी तुकाय सपोर्ट करतली.